सृष्टी रचणारा आम्हा मनुष्यांच्या दातारा. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार कर्ण असा म्हूण तुम्ही नेणात. 1 Thessalonians chapter 4 verse 3. तुम्ही बगेवनपणांची येसे म्हूण देवाची खुशी अनिष्कळपण तुम्ही पयस करी जाय. Romans chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सरस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारान जोडतलो. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमे म्हूण तुज्या वंटांनी तूं बरगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरस्पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा जय दितलो झुजारितो. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सरस्परा मुझ्या देवा तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Psalm chapter 109 verse 1. हांव स्तुती करता त्या देवा ओगो रावा नाका. Psalm chapter 108 verse 13. देवा सवय आमी जैत जोडतेल्या आमच्या दुस्मानाक तो पायांतळा मस्तितलो. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. John chapter 6 verse 27. नास जातल्या तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. बागार वावुरा तुमी सस्ती जिणेक बालता तसल्या काणा खातीर. हे काण मनशा पूत तुमकां दितलो कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. Psalm chapter 119 verse 116. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. वायट मुजेर जैत वरिना जावं. Psalm chapter 6 verse 2. मुझे दया कर सरस्परा कित्याक मुझे बोळ विरोन गेला. म्हाका भलायकी दी सरस्परा कित्याक मुजी हाडां शिरशिरतात. Psalm chapter 6 verse 4. परतून ये सरस्परा म्हजो जीव निवार. तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm chapter 17 verse 8. तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राग. तुज्या पाकट्याच्या सावळेन म्हाका लिपय.